विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पावस आयलो म्हणटकर पावसान पसरपी दुयेंसाचे आंकडे भरपूर. जळारा पासून चडशे मलेरिया पसरप जाता म्हण लोकांक जागृत करपाक भलायकी केंद्र एमटी कंटेनर ड्रायव गांवांनी पंचायत पांवड्यार करता. लोकांक जागृत करता म्हण म्हायती डॉ रोशन नाजारेत हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. सुरू जाला आणि पावसाचा काळ सुरू झाल्यान जळारी कडल्यान ज्यो दुयेंसां आमकां जावंक लागतात ती वाडपाची शक्यता आसा. हाका लागून आमच्या आरोग्य केंद्रान जायते पावणे उखडल्यात आनी मुखेल पावणे जे आमी उखडल्यात ते म्हणल्यार दर एका विलेज पंचायती बराबर विलेज हेल्थ सॅनिटेशन कमिटी तांच्या वांगड्या बराबर आमी दर एका गांवांत अशें एंटी कंटेनर ड्रायव्ह सुरू केला. तांकां घेवन आमी वाड्यान सुमार एक पावट भोंवता आनी त्या वाड्यान जें उदक साठलेलें आसा तें आमी लोकांक तांची जागृताय हाडटा ते तांकां परतुपाक शिकयता ते परतिता आनी तेच बराबर तांकां जळारी खंय पसरतात खंयच्या उदकांत पसरतात ते दाखोवन तांची जागृताय वाडयता. दुसरें म्हणल्यार हे दुयेंसा बाबतींत आमी भो करून जे मायग्रंट लेबर आमच्या गोंयांत येतात कन्स्ट्रक्शन करपाक त्या कन्स्ट्रक्शन सायटीचेरूय आमी जागृताय शिबिरां आयोजीत केल्यात. त्या शिबिरांनी आमी हेच भाशेन कॉन्ट्रॅक्टरांक परत परत जागयता की दर एकलो मायग्रंट लेबर आपल्या गांवांतल्यान आयलो म्हणटच ताणें ताबडतोब रगत काडचें आमच्या आरोग्य केंद्रान वचप सेंटराचेर आनी हेल्थ कार्ड करून घेवचें. रगत काडल्या उपरांत ताणें दोन फोटो घेवन ताजो रिपोर्ट त्या कार्डाचे करून आमी तांकां हेल्थ कार्ड दिता. स्क्रॅप एड आसात स्क्रॅप एडांनी आमी पळयलां ब्रिडींग जायते पॉयंट मेळटा थंयसर आमी तांकां एक एंटीलार्वल स्प्रे पंप तेच भाशेन आमचे मनीस वचून तांकां शिकयतात हें स्प्रे पंप कशें ताणें वापरचें आनी जाता ते भाशेन हें कंटेनर कवर करून उदक साठपाचें ना जावंक जाता ते भाशेन ताणें थंय आपल्या स्क्रॅप एडार दवरचें. असले आमी मेजर्स वापरीत जाल्यार आमी आमच्या गोंयांत जाय तेल्या भाशेन ह्या दुयेंसा कडल्यान पयस करूंक शकता. आनी असले जोर बीन आयलो जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? जोर येत जाल्यार आमचो उलो आसा ताबडतोब येवन ताणें आपल्या लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटराचेर वो प्राथमीक आरोग्य केंद्राचेर प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर येवन ताणें आपलें रगत तपासचें. रगताचो रिपोर्ट आमी 24 वरां बरोबर दिता आनी फोन नंबरूय घेता. फोन नंबर घेवन जर तर रिपोर्ट 24 वरां पयलीं आमकां मेळ्ळो जाल्यार आमी तांकां फोन करून सांगता आनी तांकां हांगासर आपोवन तांचो ट्रिटमेंट आमी फुकट दिता. हें जावन आसा मलेरिया बाबतींत.